गायन घेवया A21 page number 10 A21. सगळ्यांक तुमकां दी बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां ह्या आयच्या मिसाची भेटीन. ही आयची मिसाची भेट आमी भेटयता हांव देवाक दिन वासून कार्मेलिना पिंटो देवाक दिन वासून ही भेट भेटयता. दुसरें देसांव सोंपून गेल्ल्या लुसी फेर्नांडीस हिच्या पयल्या वर्साचो उगडास करून आमी तिचे पासत ही मिसाची भेट भेटयता. देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक आनी तिच्या घराब्याक फावो ती बुजवण दिवंक मागुया. आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. आमचेच पासत, आमच्या कुटुंबां पासत, आमच्या गांवां पासत, आमच्या राज्या पासत आनी देसा पासत देवा लागीं मागुया. ह्या दिसांनी पॅरीस ऑलंपिक्स चालू आसात, खेरीत भाशेन मागुया बरे भाशेन ह्यो गेम्स जावंक. तशेंच जें कितें अकमानाचें भोव करून भावार्थाचेर अकमानाच्यो वस्तू घडलेल्यो आसात त्यो सगल्यो सुटाव्यो जावंक खेरीत भाशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. वोंपी बरें बी वोंपता आनीक बरें पिकेक रावता, पूण दुस्मान हातो येवन तातूंत भितर नेर घालता. भाव भयणीनो, नेर म्हणल्यार वायट आनीक बरीं बी म्हणल्यार बरीं मनशां. बरीं आनी वायट मनशां ह्या संवसारान जियेता आसतना जायते फावटी आमी बऱ्याचो सांगात दवरचे बदलेक वायटाचो सांगात दवरला. आमी बरें बी जावचे सुवातेर आमी जायते फावटी घडये असलो नेर जाल्या. असल्या चुकीचे मिसाचे सुरवातेक भोगसणी मागुया. हांव पातकी सुरपुतवेदार देवा तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतांच जावन आमचें काळीज सदांकाल तकतल्या देण्याचेर दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. दीस आनी रात थांबनासतना म्हज्या दोळ्यांतली व्हांवतात दुकां. म्हजे पोरजेचेर आंकवार दुवेचेर बोयकूर नश्ट आयला. ती एकदम घायल जाल्या. रानांत वनांत वचत जाल्यार तलवारींनी मेल्ले मनीस थंय पडलेले आसात. शारांत वचत जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा. प्रवादी आनी याज्ञीक पर्यान देशांत भोंवतात फिरतात. कितें करतात तें तेंच नकळत. तुवें जुदाक सारको पयस गेलो काय? तुज्या आत्म्याक सियोनाचो कांटालो येता काय? कित्याक म्हूण तुवें आमकां इतलो मार दिलोय की बोरी जावपाचो, की बोरी जावपाचो आनीक आमकां बोरवासोच ना. सवसकायेक आशेतालें पूण बोरवें कांयच आयलें ना. बोरी जावचो वेळ पावलो गाय म्हूण पळयतालें पूण आमचेर आयलो थोरतरो. सर्वेस्परा, आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजाचे गुन्यांव आमी ओळखून घेता. खरेंच आमी तुजेर आड पातक केलां. तुज्या नांवा खातीर आमकां सोडून दिवं नाका. तुजे मोहिमेच्या शिनवासनाचो मान उबोवं नाका. आमचो उगडास कर. आमचे कडेन केल्लो करार मोडूं नाका. राष्ट्राचे कुड्ड्या देवा मदें कोणाक परी पावस घालूंक पदवी आसत? वो मळबाचे आपशींच पावस घालूंक जाता जायत? तूं एकलोच हें करताय न्हय गा सर्वेस्परा? देवा आमच्या, तुजेरूच आमचो विस्वास, कित्याक हें सगलें तूंच कोत्ताय. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. परतून म्हणुया, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवालाय आमकां दाखय. आमी पयले पळय जाल्यार एकदम दोलदिरी. जाबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जाबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. कोयड्यांचें रुदोन पावोन तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फॉर्मोण पडलां तांकां तुज्या बावल्याच्या बोलान निवार. जाबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पूण आमी तुजी पोरजा, तूंच चोरवाक व्हरताय त्यो शेल्यो. सासनाच्या सासनाक तुका दिनवासतल्यांव, पिनकेचे पिनकेत तुजी वाखाणी कोत्तेल्यांव. जाबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्परा. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वोंपी. सर्वेस्परा, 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 सुय. सर्वेस्परा, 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 सुय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांक धाडटच जेजू घरान भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे सरशीं येवन म्हणलें, शेतांतल्या नेराचे वपारीची समजणी आमकां दी. ताणें परती पाडून तांकां सांगलें, बरें बी वोपता तो मनशाचो पूत. शेत म्हणजे संवसार. बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नश्ट्याचीं भुरगीं. नेर वोंपलो तो दुस्मान देंवचार. लुवणेचो काळ संवसाराचो शेवट. लुवपी देवदूत जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशें संवसाराच्या शेवटाक जातलें. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगल्यो वायट देखीच्यो वस्तू आनी खोट्यो करण्यो करतल्या मनशांक जमयतले आनी उज्याच्या आकट्यान उडयतले. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यान सुर्या वरी परजळटलीं. आयकूंक कान आसलेल्यान आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणनी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, ऑलिम्पिक्स पळयतात तुमी ह्या दिसांनी? ऑलिम्पिक्स सुरू जाल्ली आसा आनी ऑलिम्पिक्स म्हणटा तेन्ना आख्ख्या संवसाराचे सगळे खेळगडी बाराबर येतात आनी बाराबर येवन ते एकामेका लागीं कॉम्पिटिशन करतात. पयलो येता तेका, दुसरो येता तेका, तिसरो येता तेका गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज मॅडल मेळटा. पूण ह्या सगल्यान हें कॉम्पिटिशन जें आसा तें सगल्यांक बाराबर हाडपाक, मोग, शांती, एकवट घडोवन हाडपाक, तशेंच जिवितान जी कसरत करून आमी कम्पीट करता ताका एक बरेंपण दिवपाक. आयच्या संदर्भान, आयच्या शुभ वर्तमानाच्या संबंदान आमच्यान समजूंक जाता की ऑलिम्पिक्स ही गेम, हो खेळ, अंतरराष्ट्रीय खेळ एक शेत, बरें शेत. आनी थंय हे सगळे जे खेळगडी येतले आनी ह्या दिसांनी आतां ते कम्पीट करतात ते सगळीं बरीं बियां आनी हें बरें बीं आपले टॅलंट्स जे आहा, आपणाची जी कसरत आसा तातूंतल्यान आपणें कितें बरें केलां हें दाखयतात खेळाच्या मैदानार. पूण हे पावटीक ऑलिम्पिक सुरू जाता आसतनाच ओपनींग सेरेमनी विशीं जायती व्हडली कॉन्ट्रवर्सी जाली. कित्याक कोणें तरी आपलो गूण वापरून जें कितें दाखयतालें तातूंत जेजूचें चित्र ओ निमण्या जेवणाचें चित्र, लास्ट सपर, तातूंत तें जे भाशेन दाखयलें वो जे भाशेन त्या कलाकारांनी तें एक्टींग केलें तातूंतल्यान जायते जाणांक अपमान जालो, जायते जाणांचे रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट जाले. आनी आयज जायते जाणांचो होय बोवाळ आहा, boycott Olympics, all Christian should boycott Olympics. भाव भयणीनो, आयज शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारली जाल्यार ही नेराची वपार जेजून सांगली तेन्ना बरो दोनयान आपल्या शेतान बरें बीं वोपलोलें, पूण कोण तरी येवन थंयसर नेर घालून गेलो. आनी हो नेर कोण घालतालो? जरी तर कोणाचेर राग काडपाक जाय वो कोणाचो जरी तर दुस्वास आसा वो हेट्रेड आसा जाल्यार दुसऱ्यांच्या शेतान वचोन ते नेर घालताले. हे भाशेन जो कोण धनी आसा, शेत रोयला ताका लुकसाण जावं दी. तर असल्या वेळार हें हो नेर आसा तो कांयच समजनासलो, कित्याक नेर आनी बरें जें शेत रोयलेलें आसा तें एकेच भाशेन दिसता धाकटें आसतना. पूण व्हडलें जाल्या उपरांत मागीर जेन्ना कोणोस येता तेन्ना ती दुसरे भाशेची कोणसां येता, तेन्ना ओळखून घेवपाक जाता. आनी ह्या पासत जेजून ती वपार सांगता आसतना सांगलें, दोनयान ह्या आपल्या कामदारांक सांगलें तें तो नेर आसूं दी, गोंवा बराबर ताका वाडूं दी, पूण लुवणी जाल्या उपरांत लुवणी करतल्यांक हांव सांगतलो ती तो नेर आसा ताची कुशीन पेणकुलां बांदात आनीक जे गोंव आसात, गोंवाचीं कणसां आसात तीं वेगळीं बांदात आनी जी नेराचीं आसा तीं काडून उज्यान उडयात. शीस ताचो अर्थ जेजू लागीं विचारतात आनी जेजू तांकां आयज हे शुभ वर्तमानान बरे भाशेन सगल्यो एक एक कॅरेक्टर जो ह्या वपारींतलो आसा तें कितें आनी ताची समजणी दिता. भाव भयणीनो, जरी तर ऑलिम्पिक्सा विशीं आमी आयज उलयता जाल्यार आमच्यान म्हणपाक जाता कोणें तरी नेर घातला, कितें तरी हेतू आसतलो, पूण तो जो कोणें नेर घातला ताचो हेतू कितेंय आसूं, जो कोण क्रिस्ती भावार्थी आसा तो जरी तर हे वपारीक घेवन मुखार सरता, दोगांयकूय वाडून दी. जेन्ना हे निमणे दीस येतले संवसाराचे तेन्ना जोडटी सगल्यांची जातली. म्हणटूच आमी दांडे खुंटे घेवन कोणाक एरेस्ट कर, कोणाक बंद कर, कोणाक ऑलंपिक्स बंद कर, हें मागपाची गरज ना क्रिस्ती भावार्थ्यांनी. पूण जें आतां वाडटा तें बरे भशेन वाडूंक आनी तातूंतल्यान जो इल्लोसो आताक आमच्या भावार्थाचेर घडये जाला अशें आमकां दिसता, तातूंतल्यान आमी शिकूंक आमचो भावार्थ खरेपणी हीं चित्रां जीं आसात, जें लियोनार्ड the Vinci हाणें हें चितारलेलें चित्र लास्ट सपर आख्खो संवसार भर आयज सगल्यांच्या घरांनी आसा. तातूंतल्यान जायते फावटी आमचो भावार्थ आनिकूय वयर चडटा, खरी गजाल. पूण त्याच बरोबर सारक्यो वस्तू आसात त्यो शिकपाक आमकां एक आव्हान. आमी झगडीं केस्तांवां करून कोणाक मारपाची गरज ना वो ऑलंपिक्स बंद उडोवपाची गरज ना, पूण नेर आनी गंव बराबर वाडूंक दिवन तांचे जेन्ना फळ येता तेन्ना समजून घेवपाक देव तें आपल्या हातान घेता. तर देवाच्या हातान घालुया आनी आमी जण एकलो हें बरें बी जावया, बरें गंव जावया, आमी नेर जावची न्हय. आनी आमचे भोंवतणी आमी एकामेका बराबर जेन्ना जियेता कोणाचोच राग काडूंक, कोणाचेंच पाड घालपाच्यो वस्तू आमी करच्यो न्हय. म्हणजे ह्यो नेर घालपाच्यो वस्तू वो आमी दुसऱ्यांच्या घराब्यान फुटी घालपाच्यो वस्तू वो कोणाकूय वायट शिकोवपाच्यो वस्तू, बो करून भुरग्यांक तरणाट्यांक वायट शिकोवपाचें, समाज पाड घालपाचें असलें काम जरी तर कोणूय करता ताणें तें बंद करचें ताबडतोब, नाजाल्यार उज्यान पडपाचो हो सोयेग आमकां येतलो. जशें जेजून तांकां सांगलें, हे दूत जे आसात जे लुवणी करतात ते संवसाराच्या शेवटाक येतले आनी असले जे कोण वायट करपी आसात, खोट्यो करण्यो आसात त्यो करपी मनीस आसात तांकां सगल्यांक एकठांयतले आनी तांकां उज्यान उडयतले. तर आमकां असलो उजो नाका जंय देवाचो मोग उणो जाल्लो आसा आनी देवाच्या मोगाक आमी लालेवन लालेता पूण आमकां कांयच मेळचें ना, असलें इफेर्न आमकां कोणाकूच नाका. देखून बऱ्यो करण्यो आमी करीत रावया, वायट करण्यो करपी आसात तांकां आमच्या बऱ्या उतरां वरवीं आनी आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं तांकां सुदारूंक, तांकां बदलूंक आमी तें देवाच्या हातान घालुया. हेंच आमच्या मनान दवरून ही आयची मिसाची भेट भेटयता आसतना ह्या उंड्या सोऱ्यान आमी सगल्यो वस्तू बो करून ज्यो घडये आमच्या भावार्थाक दुखतात, रिलीजियस सेंटिमेंट्स आमचे जरी तर हर्ट जातात जाल्यार आयज ह्या उंड्या सोऱ्यान ती आमी उबारुया आनी ती बदलून आमकां दी म्हूण देवा लागीं मागुया. गायन घेवया C25 page number 39. C25. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वोपता, ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. पूण स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय, पूण स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट पुरगुटुया सुम्या जेजू आमी उंडो खाता, आमी एकाची रे पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण पुरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गंवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची खेरीत भशेन आयज एक वर्साचो आमी उगडास करता लुसी आमच्या भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. नेर नुस्त्याची भुरगीं, नेर रोवपी दुस्मान देंवचार. आमी राजाचीं भुरगीं, बरीं बी आनी बरें बरें गोंव हें जावपाक आमकां आदार दी म्हूण देवा लागीं आदार मागुया. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता, हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां वरत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, ऑलिम्पिक्सा विशीं ह्या दिसांनी जी कॉन्ट्रवर्सी चल्लेली आसा थोड्यांचो प्रश्न, एक्शन कितेंय घेतले जाल्यार आमी एक्शन घेवपाक जाता. पयलें एक्शन आमी आमचो भावार्थ घट करया, हें आमकां आव्हान, चॅलेंज ती आमकां, आमचो भावार्थ घट करया. दुसरें एक्शन जरी तर तुमकां घेवपाक जाय जाल्यार IOC म्हणल्यार इंटरनॅशनल ऑलिम्पीक एसोसिएशन जें आसा तांचो इमेलाचेर एक मेल धाडपाक जाता. तांकां सांगून तुका कित्याक दुखलां तें, भायर वचून बोवाळ मारपाक गरज ना, बावटे घेवन प्रोटेस्ट करपाची गरज ना एका. पूण जरी तर तुवें तुजी एक मेल धाडली जाल्यार ती मेल तांकां पावतली आनी तांकां कळटलें की जें कितें घडलां ओपनींग सेरेमनीन तातूंत संवसाराचो लोक दुखवलेलो आसा आनी ताचेर घडये ते कितें एक्शन घेतले. म्हणटच हीं दोन एक्शन्स आमच्यान घेवपाक जाता. कोणाक दिसता घेवचें हें एक्शन जाल्यार घेवचें. पयलें एक्शन आहा तें सगल्यांनी घेवचें, आमचो भावार्थ आनी घट करया हें आव्हान म्हूण मानून घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उत्सवीक वर्साची मागणी. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर थिराव, ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिस्योनारी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकेच्या दबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक भरवंसो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारां आमकां कर. आमेन. गायन घेवया F3 page number 86. F3. देवा सुमानता तवार्थ सोता सोत्मानता भावार्थे काय देणे क्रिस्ताचे संवसारान आमकां दवरलोले. आमी क्रिस्तांव जीव दिवं तयार.